Deva tuam sorum tu kabosung bundung yetau Deva tuam so shevot jivitu ka beton ditau Bapak puta katmyang Wondon moy masasnang Bapak puta katmyang Wondon moy masasnang आई आमी मागणें करुया सेंड्रा डिसोजा हाचे बरे भलायके खातीर तेच बरी देवीक काकुतीचो आयतार आमी देवाचे काकुतीक लागून ताका आर्गां दिवया देवाक आर्गां दिवया रोसारियो रॉड्रिक्स हाच्या आत्म्या पासत मागुया हो जावन आसा म्हयन्याचो उगडास तेच बरी सगळ्या लोकांच्या इंतेसांव पासत मागणें करुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो आयज जावन आसा देवीक काकुतीचो आयतार देवाचे काकुतीक लागून आमी सदांच आर्गां दिवंक जाय हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळसांतान दूख दोरतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोगायलाय आपोगायलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो महिमा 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 देवाकून सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोड पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करतां आम्ही तुका दिन वाजतां तुज्या तोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाखाणटां सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेलिये तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थना
सासणाच्या काकुतकारा देवा, वर्सां वरोस पास्काचे परबे वरवीं तुजे पोरचेचो बाबार तुमची वखदताय आमकां तुवें दिल्ली करपा वाडय. असलें कसल्या नानान आमी नितोळ जाल्या, कोणा आत्म्या वरवीं आमकां नवो सोल मेळ्ळा आनी कोणाच्या रोगतान आमची सोडवण जाल्या. ह्या विचारांची फावो ती समजणी आमकां मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उद्देशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दोनदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. बाबार्थ्यांचो सोमो एका काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो. आपणा लागीं आसलें तें फकत आपणाचेंच म्हूण कोण समजनासलो, कित्याक तांचे लागीं आसलें तितलेंय तीं भागां दवरतालीं. दोन दूत व्हडा बळान सोम्या जेजूच्या पुनर्जिवंतपणान गोवाय दिताले आनी तांकां सगल्यांक व्हड मान आसलो. तांचे मदें कोणाक कांय उणें नासलें. जांचे लागीं भाटां वा घरां आसलीं तीं विकून तांचे दुडू तीं हाडटालीं आनी सर्वेस दोन दुतांच्या पांयांशी दवरतालीं आनी मागीर जण एकल्याक आपले गरजे प्रमाणे हे दुडू वांडटालीं. देवाचें उतर हें. जाबाब. सर्वेस्पराक दिनवासाक तो कितलो बरो ताचो मायमोग मितमेद नासलोलो. आनी एक पावट. सर्वेस्पराक दिनवासाक तो कितलो बरो ताचो मायमोग मितमेद नासलोलो. इस्रायलाच्या पुतां दुवाणी म्हणचें ताचो मायमोग मितमेद नासलोलो. आरोनाच्या पुतांनी म्हणचें ताचो मायमोग मितमेद नासलोलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांनी म्हणचें ताचो मायमोग मितमेद नासलोलो. जाबाब. सर्वेस्पराक दिनवासाक तो कितलो बरो ताचो मायमोग मितमेद नासलोलो. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जोयत वेले. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्ली वर्ती कर्तुवां. हांव मरचो ना, हांव जिवोच आसतलो आनी सर्वेस्पराची कर्तुवां वर्णितलो. सर्वेस्परान म्हाका खास लायली, बरीच खास लायली, पूण मरणाच्या चोपक्यान ताणें म्हाका सोडूंक ना. जाबाब. सर्वेस्पराक दिनवासाक तो कितलो बरो ताचो मायमोग मितमेद नासलोलो. बागिवोन सुवावाची पयली चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो जो कोण जेसू अभिशेक्त म्हूण सोत मानता तो देवाचो पूत आनी जो कोण बापाचो मोग करता वो ताच्या भुरग्याचोय मोग करता. देवाच्या भुरग्यांचो आमी मोग करता म्हूण एक खुन्ने वरवीं आमकां कळून येता की आमी देवाचो मोग करता आनी ताच्यो आज्ञा पाळटा. कोण देवाचो मोग करूंक म्हणजे ताच्यो आज्ञा पाळूंक आनी ताच्यो आज्ञा सोडनूय, कित्याक जाका देवान जोड दिला ताणें संवसाराचेर जैत वेलां. संवसाराचेर आमी जैत वेलां तें हें आमचो भावार्थ. कोण संवसाराचेर जैत व्हरता जायत जेजू देवाचो पूत म्हूण सोत मानता तोच. आयलो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं आपूण आयलो म्हूण ताणें दाखयलें. उदकाचेच वरवीं न्हय तर उदका आनी रोगता वरवीं. आनी आत्मो ताका गोवाय दिता, कित्याक आत्मो म्हळ्यार सोत. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक जोय जोय सोमी म्हणटा तोमास म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरता तीं खरें सुभागी. सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
जेजू पुनर्जीवन जालो तेच सांजे मुणगे सातोळ्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलोले आसले थंयची दारां जुदेवांचे भिरांतीन बंद करून दवरलेली. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावलो. ताणें म्हळें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सोम्याक पळोवन शीस खुशाल जाले. नव्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसो हांव तुमकां पाठयतां. अशें उलोवन ताणें तांचे स्वास सोडलो आनी तांकां म्हळें, पवित्र आत्म्यो घेयात. सांजची पातकां तुमी बक्षिशात तीं तांकां बक्षतलीं आनी सांजची पातकां तुमी बक्षिनाच आसात तीं तांकां बक्षोशिनात. जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो जोडलो म्हणलोलो तोमास तांचे बरोबर नासलो. देखून दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हळें, आमी सोम्यांक पळयला. पूण ताणें तांकां म्हळें, ताच्या हातांचेर हांवें खिल्यांची खुणां पळयलेल्या शिवाय आनी खिल्यांचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगर आनी म्हजो हात ताचे कुशीन घालिना जायन जाल्यार हांव सोतमानच्याक ना. 8 दिसां उपरांत शीस नव्यान घरान आसले आनी तांचे बरोबर तोमास. दारां बंद आसतना जेजू भितर आयलो आनी तांचे मदें उबो रावून ताणें म्हळें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हळें, तुजें बोट हांगा घाल. हे पळय आसात म्हजे हात. तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशीन घाल. ह्या फुडें आनीक दुबाव दवरूं नाका पूण बावार दवर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हळें, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात तीं खरेंच सुभागी. आनीक जायत्यो खुणां जेजून शिसां उजेड केल्यो त्यो ह्या पुस्तकांत बरोवन दवरूंक ना. पूण जेजू म्हळ्यार अभिषेक आनी देवाचो पूत म्हूण तुमी विस्वास दवरचे खातीर आनी विस्वास दवरून ताचे वरवीं तुमकां जिवीत मेळचे पासत ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता काकूट मुणगे पयले सुवातेर मोग. पयल्या क्रिस्तांवां मदें आमी पळयता ती एका काळजाची आनी एका मनाची आसली. सगळें भागा दवरतालीं. म्हजें, हें तुजें, हें म्हजें ना, हें आमचें. आनी गरजेवंतांक पावतालीं. गरज तें तांकां वांडटालीं. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता काकूट म्हळ्यार मोग देवाचो. कित्याक देव काकूट आनी देवाचो मोग करता जाल्यार आमी ताच्यो आज्ञा पाळूंक जाय. हाचे वरवीं कळटा की आमी देवाचो मोग करता जेन्ना आमी ताच्यो आज्ञा पाळटा. आनी तिसरें आमी पळयता शुभ वर्तमानान आमी देवाचो मोग करता जाल्यार ताचेर विस्वास दवरता. पळयात तो तोमास पयलो तांचेर विस्वास जेजूचेर दवरूंक ना. मागीर जेजून आपली कूड आपले हात दाखयल्या उपरांत म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा म्हळें पूर्ण विस्वास दवरलो. आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय कित्याक देव आमकां बक्षिता. बोगोर बोगोर बक्षिता. ही बक्षूंची पदवी आपल्या शिसांक दिता आनी बक्षण्या वरवीं शांती मेळटा. आमकां ही शांती सदांच मेळूंक आनी शांतीन आमी आसूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सोत मानता देवाक, सोडपोत वेतारा बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो. अंकवार मरये थंय जल्मलो
पोंसपिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका खुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोद पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तो जिव्यांनी आनी मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित आत्म्यांक कातोलीक पवित सोबेक भक्तांचो एकतार पातकाचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बाबाड आमचो सोमी आनी आमचो दोनी आमच्या मोगा पासत खुर्सार मोडून तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जावन आमचे मोदें जियेता आनी आपली काकूट आमकां साबार तोरेनी अणभवूंक दिता. जेजूची काकूट अणभवून ताचे काकुटीचो दूत जावंक आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूट कोर. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेची मोगान सेवा चाकरी करून देवाची काकूट शांती आनी खुशालकाय अणभवूंक दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूट कोर. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेची मागणी आयकून घेवन आपले पोरचेचे प्रसन्न सुटावे करूंक वावरूंक पोरचेची जिवितान बळेपणां टोले दूत जावंक तांकां बापाची जाणवाय मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूट कोर. आमच्या जिवितान येतोल्या हाल उपद्र्यांनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची काकूट शांती आनी खुशालकाय आमी अणभवूंक बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूट कोर. आमच्या कुटुंबान आमचे समुदायान आनी वावराचे सुवातेर एकामेकाक सोबे मोगानी हुस्को दाखोवन बरेपण विस्तारलोली मनशां जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूट कोर. आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया. मोगाळा बापा आमच्या मागण्यांक तुकान दी आनी तुजी शांती आनी खुशालकाय विस्तारलोली मनशां जावंक आमकां तुजे कृपेन भर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं स्वीकार कर सोम्या फू जिणेंत मोच्या सुखाचें दुरीन पडोन बेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचतां. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी भेटयतां. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासतांव तुझ्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकसो सोरो भेटयतांव दाखवारेन नेला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपूत पितारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं देवा आमच्या सोडगीच्या बापा पुनर्जीवन जेजूचें सोयीत समोर म्हूण तुजीं भुरगीं हें बलिदान तुका भेटयतात तुजे पदवेन ही आमची खालती देणी बदल आनी तांच्या रुपान जेजूचे मोहिमेवून घाय ओळखूंक आमचो बाबाड ओदीक थीर कोर आनी ताच्या कडवळांतलें तुजें जिविताचें उदक आमकां पिवंक दिवन तुजी शांती आमच्या काळजांनी वाडय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सदकाळी आमी तुका वाखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या तोबेच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बळी तोच तो दुलोक निरोपाद्री मेंड्रो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोद दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय असल्या दिनवाशी काळजान भोव दयाळ बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कालतेपणी मागता तुजे काकुत्तोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता तिका तूं राख आनी चलय आखे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा पासत ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा पासत आनी दोन दुतांनी परगटलेलो तोच खरो बाबाळ सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासत सर्वेस्परा तुज्या साकरा आनी चाकोरणी खातीर आमची मागणी आयक तुजे वेळी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा समेस्तांची दया कर आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय सासणाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाखणूंक हें बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमा समेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिता आख्खे पवित्र सभेच्या एकवटान आमी आयज
आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आपले कुडीन पुणो जिवन जालो तो भोव पवित्र दीस समोर आनी त्याच जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सोम्या आनी देवाची सदांच आंकवार माये मारयेक भक्तीन वंडिता तेच परी तिच्या पुतीक भाग्यवंत सुसेक तशेंच भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलो आनी आंद्रे ह्या तुज्या दोन दोतांक आनी रॉक्साक्षांक आनी सोमेस तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंडिता तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धोरमान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा तुज्या मोणयारेची आनी सगळ्या कुटुंबाची इंदेणी मानून घे. उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं तुवें जोल्म नवो जोल्म दिलाय आनी सोड पातकांचे मोक्षणे फावो केलाय तांचेय पासत ती आमी समर्पिता ह्या जिवितान तुजी सवस्काय आमकां दी. सासनाचे कास्तींतली आमकां निवार आनी तुवें बिचून काडलेल्या मदें दोयेन आमकां घे. सर्वेस्परा ह्या देण्याचे तुजो आशिर्वाद घाल. प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे ती खरीपणीक आत्मिकान तुका मानता तसलें बलिदान जावं तें जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सोडपोत विचारा बापाक दोळे उबारून दीन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें मोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक कोरा. बावताचो घूट परगोटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो. बापा आमी तुज्या मोनयारी आनी तुजी पोरसां तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो पुनर्जिवनपणाचो आनी स्वर्गांत चडण्याचो भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मोहीम वोन देवा आमी तुका समर्पिता ही निर्मोट पवित्र आनी संपूर्ण बोली हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची काल्स. आमचे तूं प्रसन्न जावन तुजी दोयाल दिश्काल तुज्या नितीवंत साकरा आबेलाची देणी बावार्थ्याच्या बापा अब्रामाचो योद आनी तुज्या याज्ञिका मेल्किसेदेकाची भेटोवणी तुवें मानून घेतली तेच परी हेंय बलिदान तुका मानो. सदपदवेदार बापा तुजो दूत हें बलिदान स्वर्गांत तुजे मुखार व्हरूं म्हूण आमी खालतेपणी मागता. अशें वेळी वेळी तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवतेलें आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बोर. सर्वेस्परा आमच्या मेलेल्यांची काकूत कोर भावार्थाचे मोर आसून तें आमच्या आदीं गेल्यांत आनी विसवंत आसा. तांकां आनी क्रिस्तांताय मेलेल्या सोमेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड सूख आनी शांती मेळूं आनी आमा पातक्यांक तुजे अगणीत काकुतीचेर विस्वास दवरतेल्यांक कितें पाव तें पळोवं नाका पूण आमची पातकां बोगोस आनी सुवावीस ते मातियास बार्नाबास ह्या तुज्या दोन दुतांच्या आनी रॉक्साक्षांच्या आनी सोमेस तुज्या भक्त्यांच्या सोम्यांत आमकां एकठांय कोर. क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं ताजे उदेशी तूं सर्वेस्परा ह्यो सर बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय पवित्र कोत्ताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमच्या सोदवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया
आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो भिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तालदेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परासोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मागतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेजू बऱ्या गवळ्या, जेजू स्वादीक बऱ्या, सोर्गीतान तूं देवलोय, सोदूंक म्हाका आयलोय. तुका चुकोन गेली, तुजे थंय वर म्हाका पयसोरूंक सोडनाका. जेजू स्वादीक मोगा सांडलो हांवें तुका, कोंडा वाट दवरली, पिसाय बोडादा
पाठीमाखा पोय गायान माखाली पोय नाडोन पवित्र रक्तान दोवर सदां काळसान चड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगले रोचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें दुदोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात आमकां उत्मीकताय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमची काळजां हे घडये संतोशान माळटा कित्याक न्हयच तुवें आमची पातकां बोगसून आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय आनी तुजी शांतीन भरलीं पूण जेसून पोरकोट केल्ल्या व्हडांतलें व्हड भाग ह्या सर्गीच्या जेवणांत आमकां सगल्यांक भोगूंक दिलें ताका पळयनासतना भावार्थान आमी ताचेर विस्वास ठेवलो ताच्या आतांपांयाचे गायांनी बोट घालिनासतना आनी ताच्या कडवळांतल्या गायांत हात घालिनासतना आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या आमच्या सोडवणदाराक आमी घेतल्या म्हूण आमी वळखता एकाच भावार्थान त्याच जेसूक घेतिल्ल्या आमा समेस्तान पुरविल्ल्या भावार्थ्यां परी एका काळजाची आनी एका मनाची खोर म्हूण मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सदपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचूनियात पुनर्जीवन जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय Regina Celi lettare Alleluia Alleluia Quia quem meruisti portare Alleluia Alleluia Resurrexit sicut dixit Alleluia, Alleluia, ora pro nobis Deum, Alleluia, Alleluia. मोगाल भाव भयणीनो, देवीक काकुतीची खुशाल बरीत परब हांव तुमकां आवडयतां. देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर आनी आमच्या घोराब्यांचेर आमचे समुदायाचेर भरपूर पेसां वतोवं. आमेन.